प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांवें जुवावान सिंहासनार बसला ताच्या उजव्या हातांत एक कळो देखलो. दोनूय अर्दांनी तांचेर बरयलोलें आसलें आनी 7 शिक्के मारून तें बंद केल्लो. आनी हांवें ते कडेगांत देवदूत पळयलो. तो व्हडल्यान असो आराडलो. कोणाक हे शिक्के फोडूंक आनी कळो उगडूंक तांकोत. पूण कोणूच स्वर्गार न्हय म्हूण संवसारांत आनी संवसारा खाला पर्यान कळो उक्तो करूंक आनी वाचूंक शकता तसलो मेळूंक ना. कळो उगडूंक आनी तो वाचूंक पुरतो कोणूच मेळोंक ना देखून हांव दुकानी रडलो. तेन्ना जाणट्यान मदल्या एकल्यान म्हाका म्हणलें, रडूं नाका. पळय, जुदाच्या कुळांतल्या शिवान दाविदाचे कोंबरेन जैत व्हेलें. तो कळो आनी ते 7 शिक्के उगडूंक तो शकता. तेन्ना सिंहासनाच्या माजार 4 जिवे रोचना आनी जाणटे मदें एक मेंढरो उबो आसलोलो हांवें पळयलो. मेंढरो जिवेशी मारलेलो दिसतालो. ताका 7 शिंगां आनी 7 दोळे आसले. हे दोळे मुखार संवसाराक पाठयलोले देवाचे 7 आत्मे. फुडें सरून मेंढऱ्यान सुद्रीर बसलोल्याच्या उजव्या हातांतलो कळो घेतलो. ताणें तो घेतलो तेन्ना 4 जिव्यो रचना आनी 24 जाणटे मेंढऱ्या मुखार सोरपूट पडली. हांतल्या जण एकल्यान लागीं एक नोरी आनी भक्तांच्या मागण्याच्या दुंपान भरलेली भांगाराची आयदनां आसलीं. ताणें एक नवें गीत गायलें. कळो घेवन आनी ताचे शिक्के फोडूंक तूं पुरतो, कारण तुजो जीव काडलो आनी सगळ्या कुळ्यांच्या, भासांच्या, पोरजांच्या आनी राष्ट्रांच्या मनशाक तुज्या रक्ता उदेशी तुवें देवाक घेवन दिलें. आमच्या देवाची सेवा करूंक तुवें तांकां एक यादनिकी राजकूळ केल्याय आनी ती पृथ्वीचेर राज चलयतली. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुवें आमकां देवा एक यादनिकी राजकूळ केलोय म्हणुया. तुवें आमकां देवा एक यादनिकी राजकूळ केल्याय. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांची सोबीत गणगणान ताची किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगूं दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्या पूत धुवो आनंदान उलासूं. सबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनिकी राजकूळ केल्याय. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करुया. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवन, कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेक मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. सबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनिकी राजकूळ केलोय. आपणाक मेळ्ळोल्या जैतान भक्त संतोश भरीत जावं आनी खुशालकायेचे उलास सोडूं. देवा मुखार सोरपोटून ताची स्तुती करूं. तांच्या ओंटाचेर आसूं देवाची वाखाणणी. हातून तांच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. सबाब, तुवें आमकां देवा एक यादनिकी राजकूळ केलोय. उद्गार. Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora. आज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora. लूक
तुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनी लागीं पावता शार नोदरेक पडटोच ताचे वयर दुकां गळोवन ताणें म्हणलें, आयच्या दिसा तरी तुका शांतीक पावयतल्यो वाटो तुवें मात वळखूंक घेतल्यो जाल्यार, पूण ना, तुज्या दोळ्याक त्यो आतां लिपलोल्यो आसात. होय, तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी मातयेची दुर्गां उबारतले, तुका वेडो घालतले आनी सगळ्या वाटांनी तुका चिरकोटतले. असले तुजेर दीस येतले. ते तुका आनी तुज्या खोटां भितर आसलेल्या तुज्या भुरग्यां बाळांक धरणीर आपटितले आनी तुजे भितर फातरार फातर उबो उरूंक ते दिवचे नात, कित्याक देव तुका भेट दिवंक आयलो तो दीस तुवें वळखोना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाकाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल. ज्ञानाक आदार. जेजू व्हडांतलो व्हडलो थेवो, हो थेवो आपणावन आमी सुर्गीचें राज जोडून घेवंक जाता. पूण आमी सगळीं संवसारी थेव्यांक भुलताव. अशेंच कितें इस्रायल पोरचे सवे घडले. इस्रायल पोरजा देवान विंचून काडलेली मोगाची पोरजा. जेजून तांचे खातीर जायते बरें केलें, पूण सगळें ओमत्या कळशार उदक. तांचें निसंटन जातेलें. तें आदी फुडेंच नियाळून त्या शाराचेर नदर घालतांच जेजूक शांतीच्या कुंडाक रोडूंक आयले आनी तो काळजान थावन रडलो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा जेजू क्रिस्ता भायर स्वर्गा संवसारांत कोणूच उत्पन्न जावंक ना आनी कोणाकूच पदवी ना. हो सोडवणीचो गूट मनीसकुळाक उक्तो करूंक. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नियाळटाव जेजू खोंती बरीत जावन इस्रायल पोरजेचेर येवचें आसा तें अदृश्ट पळेवून रडलो, कित्याक ही पोरजा जेजूचेर अविस्वाशी जालोली. आमचें कितें काय? आमी संवसारी थेव्यांक भुलोन जेजूचे शिकवणीचेर विसर घालून जेजूक नाकारला काय? जेजूकूच आमचो शांतीचो कुंवर करुया. ताकाच पयलो आनी वयलो जागो दिवन आमच्या जिविताचो माज करुया. आमच्या जिविताचो व्हडांतलो व्हडलो थेवो जेजूच म्हूण हें सोत आमी भावार्थान वळखून घेवया. म्हजो थाराव. जेजूकूच म्हज्या जिविताचो थेवो करून सुर्गीचें राज आपणावंक हांव वावुरतलीं.